आकाशवाणी पणजी केंद्राचो हो म्हादय चॅनल. खबरां विभाग सादर करता प्रादेशिक समाचार दर्शन. आयच्या वृत्तीत संकल्प से सिद्धी कार्यावळ. आज फोंड्या राजीव गांधी कला मंदिरात संकल्प से सिद्धी कार्यावळ जाली. राज्य सरकारान ही खासा कार्यावळ आयोजीत केल्ली. केंद्रांतल्या मोदी सरकाराक 11 वर्सां पुराय जाता ते फाटभुंयेर ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांची उलोवपां जाली. संकल्प ते सिद्धी हे कार्यक्रमाचें नांव आसा आनी ताजें प्रत्यक्ष उदाहरण तुम्ही आज व्यासपीठाचेर पळयलें. समाजाच्या शेवटचो कडीचो मनीस, शेवटच्या पायरेचो मनीस, ताका वयर हाडप, ताका स्वावलंबी करप, हे एक सरकाराचे, केंद्र सरकार तशें राज्य सरकाराचें जें ध्येय आसा तें ध्येय, त्या ध्येयाची सिद्धी ही करप हे सरकारांचें काम आशिल्लें. आनी ते कामाची थोडीशी झलक तुम्ही आज हांगा पळयला. वेगवेगळ्या क्षेत्रांतील मान्यवर तांणी देशा खातीर, समाजा खातीर राबून ह्या देशाक कसो वयर करतले, आत्मनिर्भर कसो करतले, विकसीत कसो करतले ह्या भावनेन आपापलें योगदान दिल्लें आसा. आनी तुमचे प्रतिनिधी म्हणून तांचें स्वागत, तांचो सत्कार समारंभ थोडोसो हांगा जाल्लो आसा. आनी हे प्रत्यक्ष उदाहरण, आज प्रत्येक गोष्टीक उदाहरणां मागतात, प्रूफ मागतात. भारत पाकिस्तानाची वॉर जाली किंवा वचून पाकिस्तान अटॅक केलो ताजें खंय तरी प्रूफ आमकां दियात. प्रूफ ताजी गरज ना. तुम्ही प्रत्यक्ष कशा पद्दतीन तो संकल्प केल्लो आनी तो कसो सिद्धीक वता, आनीकय आमकां फुडें वचपाचें आसा. आनी हें सगळें तुमच्या सगळ्यां खातीर शक्य जाल्लें आसा. गेलीं 11 वर्सां माननीय मोदी सारको एका राज्यांतून मुख्यमंत्री जावन येयलो, प्रायम मिनिस्टर जालो आनी तांणी खरोखरूच ह्या देशाक विकसीत करपाक लागून ज्यो काही गोष्टी तांणी त्या काळाचेर जाचें चिंतन जालें, ताचें सुभाष भाऊन तुमकां ताचें वर्णन केल्लें आसा की देश तर आमचो इतले वर्सां जालीं, 75 वर्सां 76 वर्सां आमी स्वतंत्र जावन, परंतु अन्य देशा बरोबर आमी ताचे पेक्षा आमी फाटींच उरले. परंतु ह्या देशाक विकसीत करप म्हणजे तांचो शेवटचो कडीचो मनीस हो स्वावलंबी जावंक जायो, आपल्या पांयाचेर उबो जावंक जायो. ताका ज्यो मूलभूत गरजो ज्यो आसात त्यो गरजो शासनाच्या माध्यमांतून, समाजाच्या माध्यमांतून मेळप हें राजकारणाचें प्रमुख ध्येय. आनी तेंच ध्येय घेवन आमी सगळे तुमच्या दारान आयले, तुमचे कडेन आयिल्ले आनी त्या ध्येयाची, त्या सिद्धी पर्यंत व्हरपाक, त्या सिद्धीची प्राप्ती करपाक थोडोसो प्रयत्न जो जाला तुम्ही सगळ्यांनी आज पळयल्लो आसा. राजकारण हें समाजाचें काम करपाचें, समाजाचें बरें करपाचें एक साधन आसा. आनी त्या साधनाचो उपयोग करून शेवटच्या लायनीच्या मनशाक, गरिबांतल्या गरीब मनशाक जो पिडीत आसा हाका वयर काडपाक, हांगसरलो शेतकरी आहा ताका आदार दिवपाक आनी तरेतरेच्या माध्यमांतून ताका स्वावलंबी करपाचें काम गेलीं 11 वर्सां केंद्र सरकार करता. आनी ताजोच हात घेवन गोंय राज्य पण त्याच पद्दतीन डॉ प्रमोद सावंत करता, हाची झलक आमी सगळ्यांनी आज पळयल्ली आसा. हे जें कार्य जें आसा, हें कार्य जेन्ना तो कोण स्वप्न पळयता तोच स्वप्न पूर्ण करता. आमच्या सगळ्यांच्या भाग्यान आमकां मोदी सारको एक प्रायम मिनिस्टर मेळ्ळो, ज्यांनी ह्या देशाक फक्त विकासाच्या बाबतींत न्ही तर मनशाचो आंतरीक विकास सुद्धा, तांच्यो मूलभूत साद्यो गोष्टी आसतल्यो, घर आसतलें, शौचालय आसतलें, ह्या सगळ्या बारीक सारीक गोश्टीचो विचार करून तांणी ती गोश्ट समाजा पर्यंत कशी पावता हे तुमच्या सगळ्यांच्या आदारान आज ती खरोखरूच पूर्ण करून दाखयल्ली आसा. आनीकय आमचो प्रवास फुडें व्हडलो आसा, फुडें वचपाचें आमकां वचपाचें फुडें आसा. आनी म्हणूनच मोदीजीन गेल्या 11 वर्सांक जे काही अनुभव आमी सगळ्यांनी अनुभवतात, आमी सगळे पळयतात, ते खरोखरूच हो देश आज फुडें वता. जगांतली एक 5वी आर्थीक सत्ता म्हणून आज आमकां मेळ्ळा. आनीक आमी आज फुडें वतले. आज आमी 4रांचेर पावल्ले आसात आनी 1 वर्स 1.5 वर्सान आमी ह्या जगांतली 3री एक आर्थीक सत्ता हें मेळटलें आमकां. आनी हाजें श्रेय जें आसा हो जेन्ना समाजाचें सहकार्य, खंयच्याय हातूंतल्यान सरकाराक जेन्ना समाजाचें सहकार्य मेळटा तेन्ना ज्यो गोश्टी जाल्या, तुमी वेळोवेळार तुमी सगळ्यांनी राज्यात आसूं, केंद्रान आसूं, अशा पद्दतीचें सहकार्य केला म्हणून आज हो दीस म्हाका दिसता हे 11 वर्सां आपल्या सेवेची माननीय मोदीजी पूर्ण करूं शकल्यात. आमच्या सगळ्यांचें कर्तव्य, ह्या देशाचे नागरीक म्हणून आमचें काही कर्तव्य आसा, आमचो अधिकार आसा, पण कर्तव्या नंतरच आमी अधिकार मागूंक शकतात. आनी हाजें एक बरें उदाहरण आज आमकां ह्या देशान देश विकसीत करपाच्या बाबतींत आमी पळोवंक शकतात. हाचे फुडें वचून आनी एक मोठो आमचो सगळ्यांचो संकल्प आसा. आमकां हो देश परत एकदा पूर्ण विकसीत करूं जाय. अजून आमी विकसीत जालो, विकसीत देशाच्या श्रेणीक आमी ना. आनी हो विकसीत करपाच्या हातूंतल्यान प्रत्येकाचें योगदान हें खूब म्हत्वाचें आसा.
आणि ते योगदान आम्ही ज्या जाग्यार आसा त्या वेळेला योगदान दिवंक शकता. आज समाजाच्या सकले स्तरा वयल्या मनशाक कशे पद्दतीन जे खंय तरी अडचणीक आसा ताका अडचणीक ताका आपला आदाराचो हात दिवन ताका आमी वयर काडूंक शकतात हाचें उदाहरण आमी आज हांगा पळयल्लें आसा. आनी म्हणून म्हाका सगळ्यो गोश्टी कितें म्हजे कडेन जातल्यो अशें ना, परंतु ज्या गांवांत हांव रावता त्या गांवाची उदरगत कशी जातली, ज्या तालुक्यान हांव रावता त्या तालुक्याची उदरगत कशी जातली, ज्या मतदारसंघांक रावता हांव कितें म्हजें कंट्रिब्युशन दिवंक शकता, हो जेन्ना प्रत्येक नागरीक देशाचो विचार करता तेन्ना ही उदरगत सोंपी जाता आनी देश विकसीत जावपाच्या वाटेक फुडें वतलो. आमकां 2047 माननीय मोदीजी जें स्वप्न आसा तें मोदीजीचें स्वप्न आमकां साकार करपाक जाय जाल्यार आमी जेन्ना आमचें कॉन्ट्रिब्युशन खंय तरी आमची थोडीशी एक हाजी आमच्या प्रयत्नाची आहुती जर आमी दितले जाल्यार हें सगळें शक्य आसा. तें शक्य आसा हें गेल्या 11 वर्सां आमकां मोदीजीन आमच्या दोळे समोर ताची चलचित्र आमी पळयल्लें आसा. आनी म्हणून सगळ्यांक आजच्या ह्या दिसाच्या माध्यमांतून तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव माननीय मोदीजीचे आनी देवाचे उपकार आठयता की ह्या देशाक आदार दिवपी, ह्या देशाक सगळ्या क्षेत्रांनी विकास करपाक फुडें व्हरपी असो एक पंतप्रधान आमकां दिलो आनी त्याच्या आदाराचेर आज आमचें राज्य संपूर्ण देश जो आसा संपूर्ण देशाचें राज्य आहा ती विकसीत जायत वयतात. आमी विकसीत जावप म्हणजे खंय तरी जगांत शांती येवप हो ताचे फाटलो हेतू आसा. आमचो देश पूर्व काळांत ह्या देशाच्या गुरुपदाचेर आशिल्लो आनी हातूंतल्यान ह्या जगांत जेन्ना शांती त्या वेळाचेर शांती आशिल्ली, परंतु खंय तरी आमच्या काही चुकांमुळे आमी खंय तरी वेगळ्या हातूंतल्यान पारतंत्र्यान गेले परकीयांनी आमचेर आक्रमण केलें, ह्या देशाक बरबाद केलो. परंतु आमी सगळ्यांनी एकत्र जाले जाल्यार परत तें स्थान आमकां आमी मेळूंक शकता. त्या वाटचालीचेर आमी आसात आनी म्हणून 2047 पर्यंत हो जो एक संकल्प आमी घेतले तो संकल्प आमकां फुडें पूर्ण करपाक जायो आनी ते करपाक तुमच्या सगळ्यांचो आशिर्वाद तुमचे सगळ्यांचे सहयोग अपेक्षीत आसा तो तुमी दिवचो अशें मागता. चड वेळ घेनासतना परत एकदां तुमी सगळ्यांनी हें करपाची संदी केंद्र सरकार राज्य सरकाराक दिली आनी तुमच्याच आशिर्वादामुळे हे सगळें प्राप्त जालें. हाजें श्रेय जें आसा तें ह्या पंतप्रधान आसतले, मुख्यमंत्री आसतले, मंत्री आसतले, त्याच बरोबर तितकेंच तुमकांय आसा अशें हांव म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. भारत माता की जय. माननीय मोदीजीच्या 3.0 ह्या टेन्युअरांतल्यान 11 वर्सां पुराय जाता आसतना 11 × 3 33 आयज आमी तुमच्या समोर दवरलेल्यो 33 कार्यक्रम हांव मुद्दामून सांगता काडून पळयात. ही झलक आशिल्ली माननीय मोदीजीच्या टेन्युअरांतली. ते 11 वर्सांतल्या 33 मोजके कार्यक्रम जे आमी अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर लोकांक टच करता ते दाखोवपाचे आशिल्ले. आमी कार्यक्रम तुमी मुद्दामून पळयला आसतलो. खंयचोच कार्यक्रम आमकां खूब व्हड आमी मोठें कितें तरी केलें अशें न करता आमी सामान्यांतल्या सामान्य मनशा खातीर केलें. आमी जेच्या पर्यंत आयज कोणूच पावूंक नाशिल्लो त्याच्या पर्यंत आमचें सरकार पावलें हें दाखोवपा खातीर. हांव हें सगळें सांगता आसतना मुद्दामून सांगतलो की बऱ्याचशा जाणांची डबल इंजिनची सरकार आशिल्ली. तेंच्यांनी केन्ना डबल इंजीन म्हणूंक ना, कारण तेंच्या डबल इंजिनान कांयच करूंकच ना. तेंच्यांनी केन्ना अंत्योदय म्हणूंक ना, सर्वोदय म्हणूंक ना. तांच्यांनी केन्नाच अंत्योदय आनी सर्वोदया खातीर कामूय करूंक ना. तांच्यांनी स्वहिता खातीरच काम केलें. म्हणून आमचें सरकार हें अंत्योदय सर्वोदय ह्या तत्वाचेर चलता. माननीय मोदीजी सगळ्यांत पयलीं अभियान जर खंयचें सुरवात केलें आसतलें जाल्यार तें क्लीन इंडिया मिशन, स्वच्छ भारत अभियान. हांव म्हज्या भाशणांतल्यान आनी माननीय मोदीजी आपल्या भाशणांतल्यान क्लीन इंडिया टू फीट इंडिया हें मिशन मुद्दामून सांगता. आनी हें सगळें करता आसतना क्लीन इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, मेक इन इंडिया आसतलें, डिजिटल इंडिया आसतलें, फीट इंडिया आसतलें. आज स्वच्छ भारतांतल्यान स्वस्थ भारत निर्माण करपा खातीर आमचें सरकार हें सातत्यांत वावुरता. आनी म्हणून कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत प्रत्येकाच्या तोंडांतलें आज स्वच्छ भारत अभियान हें सुरू आसा. आनी त्याच बरोबर ताका जोडून स्वस्थ भारत अभियान म्हणजे फीट इंडिया मुवमेंट आमी योगा डे जो मनयता. ह्या देशांतलो प्रत्येक नागरीक वो फीट जावचो, ह्या देशांतलो प्रत्येक नागरीक वो स्वस्थ जावचो, सुरक्षीत जावचो हाच्या खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी काम करता. म्हणून हांवें म्हटलां की हांव सगळ्या कार्यक्रमांतल्यान परत एकदां वयचो ना. प्रत्येक कार्यक्रम हो युनीक कार्यक्रम आयचो आशिल्लो. ज्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हो कार्यक्रम फक्त हांगासर इतक्याच खातीर केल्लो. अजुनूय काही बेनिफिशरीज आसतले जे लेफ्ट आउट जाले आसतले. तांच्या पर्यंत आमी पावचे, तांच्या पर्यंत खंय तरी अवेरनेस जावचो. सरकार आपल्या परीत पुराय अवेरनेस करीत आसता. पण ह्या 15 लाखाच्या ह्या जनतेक, गोंयच्याच हांव उलयतां, किंवा पुराय देशाच्या 140 कोटीच्या जनतेक सरकाराची ही योजना आसा ही समजची आनी त्या योजनेचो फायदो तांच्यांनी घेवचो म्हणून ही योजना आज हांगासर आशिल्ले.
आमच्या सरकारात तुम्ही जर पळयलो आसतलो जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट ह्या दोन खातीर कामां करता. हांव इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर आज चड उलयना, कारण आमच्या एकाच व्हिडिओंतल्यान तुमी सगळ्या जाणांनी पळयलां. पेडण्या पासून काणकोण जावपी नॅशनल हायवे आनी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट पासून तो मनोहर बायपास काणकोणचो आमी जो केला हो तुमी सगळ्या जाणांनी पळयला. आग्वादचो जेल म्युझियम ते तुमी आमचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल हे सगळ्या जाणांनी नुसतें पळोवंक ना, जर तेचो आमी फायदो सगळे जाण घेता. पूण आतां हांव उलयतालो की ह्या हॉलांत बसलेलो प्रत्येक मनीस ह्या सरकाराचो बेनिफिशरीज आसा. खंय ना खंय तरी खंयच्या ना खंयच्या माध्यमांतल्यान आमी प्रत्येक जाणांनी त्या गोश्टीचो बेनिफीट घेतला. म्हणून आमच्या सरकारात बऱ्यांतले बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर फाटल्या 11 वर्सांक गोंयकारांक दिवपाक शकले हे आमी ताट मानेन म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार सांगता की हय, गोंयाक जर कोणी इन्फ्रास्ट्रक्चर दिला आसत जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिला. ताज्या पलीकडे आतां पर्यंत कोणीच दिवंक नाशिल्ले. आमकां सांगता आसतना अभिमान आसा. आमी सांगता आसतना आमी जर काम करता आसत जाल्यार लोकां खातीर काम करता. आमी काम करता आसत जाल्यार देश प्रथम ह्या भावनेंतल्यान काम करता. आमकां देश प्रथम, राज्य प्रथम, मागीर पार्टी आनी मागीर आमी ह्या भावनेंतल्यान आमी काम करीत आयिल्ले आसा. ताकाच लागून आमी आयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट तुमकां सगळ्या जाणांक खूब बऱ्या पद्दतीन दाखयलें. रिलीज केल्ली सेवा सुशासन गरीब कल्याणची डबल इंजिनचे सरकारचे बुकलेट्स, तातूंतल्यान वेगवेगळ्यो योजना आमी तुमच्या मुखार दवरल्या. वेगवेगळ्या योजनांच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळे जाण पळयताले. ह्या उपरांत हांवें टच करता आसतना मुद्दामून म्हटलां मत्स्य उद्योग ह्याच्या अंतर्गत फ्री ऑफ कॉस्ट रिक्षा दिवप. आमचे जे भाव हांगासर आयल्या तांच्या खातीर आमी ती मत्स्य योजनेची खूब बऱ्या पद्दतीची स्कीम ही इम्प्लिमेंट केली. आजुनूय आमचे नुस्तेकार भाव भयणी आसल्यो. म्हाका खूप बरें दिसलें. काही भयणी हांगासर येवन तेंच्यांनी आपली की हातात घेतली आनी खूब बऱ्या पद्दतीचें इम्प्लिमेंटेशन हें तांच्याय मात्र जाता. आमी सांगता आसतना 13 फ्लॅगशीप प्रोग्राम माननीय मोदीजीचे हाजेर उलयता की हय, गोंय राज्य 13 फ्लॅगशीप प्रोग्रामा पैकी आमी 13 प्रोग्रामा पैकी 80% प्रोग्राम 100% इम्प्लिमेंट करपी गोंय राज्य हे पयले ठरले. हे मोठ्या अभिमानान आमी लोकांक सातत्यात सांगता. हर घर नल से जल, जल जीवन मिशन म्हणजे इंजिनियर्स ज्यांच्यानी रात आनी दीस काम केले त्या इंजिनियरांचे हांव अभिनंदन करता की सगळ्या लोकांच्या घराघरापर्यंत नळ पावोवपाक सातत्यात तांच्यांनी काम केलें. आज तांचें फेलिसिटेशन हांगासर जालें. इतकेंच न्ही, हर घर शौचालय आसतलें, हर घर बिजली आसतलें, हर ग्राम सडक आसतलें, हर घर इन्शुरन्स आसतलो. ही प्रत्येक योजना माननीय मोदीजीचो ध्येय आसा की प्रत्येका पर्यंत पावोवचें. म्हजे सहित म्हज्या मंत्रिमंडळांतले सगळे वांगडी म्हणजे आमदार हे सातत्यात ह्या सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपाक म्हणून तर टोकन म्हणून जल जीवन मिशनच्या अंतर्गत तांच्यांनी आमी तांचें फेलिसिटेशन करपाचें काम आमी केलें. दिलासा हे सेंटर बऱ्याच जाणांक दिलासा मीन्स पॅलेटिव्ह केअर ज्यांची ट्रिटमेंट कोणूच घेयना. घडये कदाचित सरकारूय बी ती घेवपाक शकनाशिल्ले, कमी पडटाले. त्या जागेर दिलासा सपोर्ट आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमी केलो आनी ते दिलासा बऱ्यांतले बरे आमचे डॉक्टर उजगांवकर आनी तेची पुराय फोंड्यांतली लायन्स क्लबाची टीम IMAची टीम चलयता. हांव तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तांचें फेलिसिटेशन केलें इतक्याच खातीर केलें आजुनूय लोकांनी फुडें येवचें आनी दिलासा सारकें सेंटर चलोवचें जेणे करून अशा ट्रिटमेंटा पासून कोणूच वंचीत उरचो न्ही. तांकांय बी सरकारान तेंको दिल्लो आसा, तांकांय बी सरकारान सपोर्ट केल्लो आसा. आमी हे सगळें सांगता आसतना शहराच्या रोटरी क्लबाच्या वतीन, लायन्स क्लबाच्या वतीन ते चलोवपी उमेद सेंटर हे कित्याक दाखयलें की आमचो हॅपिनेस इंडेक्स कशा पद्दतीन आमी जाणट्या खातीरय काम करता. हय, प्रोव्हिड एरियाची आमची सेंटर चलता, बट तरी सुद्दां गांवांतल्यान जाणटे रावपी हांकां म्हणजे जिवनाची आनी उमेद क्रिएट जावची, त्यांच्या जीवनात परत परत उमेद क्रिएट जावची म्हणून उमेद सेंटर जे सरकाराच्या सोशल वेलफेअराच्या मार्फत चलयता. हांगासर आयिल्लो बाब आग्नेल मिस्टर आनी मिसीस तांचें फेलिसिटेशन केलें. लोकांक कळपाक जाय ही एक सरकारची येवजण आसा. त्या येवजणे खाला आमी वेगवेगळ्यो येवजण्यो सातत्यात लाभय दिल्ले आसा. लखपती दिदी आमी फक्त उलयना, आमी टार्गेट दवरला 17,000 महिला भगिनीक आमचे लखपती दिदी करपाच्यो. तुमच्या मुखार आयिल्ल्यो लखपती दिदी आशिल्ल्यो. तांच्यांनी 1 लाख रुपया टर्न ओवर करूंक ना, 1 लाख रुपया आपलो स्वताचो इन्कम केला म्हणून त्यांचे फेलिसिटेशन आशिल्लें. हे आशिल्ले आयचे प्रादेशीक समाचार दर्शन. तुमच्या मुखार दवरपी खबरां विभागाचे मुखेली महेश चोपडे आनी हांव सुभाष जांड. आतां परत मेळुया फुडल्या सोमारा. निरोप दियात. नमस्कार.